पळोवपाक शकता कशें उदीक साठवला. रस्तोच ना, रस्तोच ना. गाडी चलयता जाल्यार ते आमच्या लोकांची मडी मेजपाक उठले. हे आमी उलयत एक्टिविस्ट जाल्यार आमी वायट मागीर. ही आयची सत्य परिस्थिती. अरे, दोग जाण मेले तरी पूण अक्कल येना. गव्हर्मेंट अथॉरिटीज आहा ते न्हिदले. कितें आमदार झेमय काडटा. हॅलो फ्रेंड, शंकर पोळजी आमच्या गोंया खातीर. हांव बिर्ला आसा, क्विनी नगर आयलँड आणि हो आतां हायवे. आतां ह्या हायवेचें काम चालू आसा आणि आमी पळयलें, हे हायवेचें काम चालू आसतना दोग जाण लोक मेले हेंच्या नेग्लिजन्सा खातीर. आणि अशेंच त्या दिसा उदक साठावले वालेस जंक्शना कडेन आणि सगळे उदकान थंयसर रस्तो सुद्दां दिसना आणि टू व्हिलर वाल्यांक त्रास जावपाक लागले. आनी त्या दिसा बाबडो एकटो होणक्यान पडोन मेलो. आतां ह्या कॉन्ट्रॅक्टराच्या तोंडार पाड पडले आणि हे सगळें उदीक हांगा साठावला. उदीक वचपाक आनी वाट ना. एका वाटेन खडी साठोवन थेयल्या आणि दुसरे वाटेन सगळे पॅक करून थेयला. हें पळोवंक शकता तुमी. आतां ह्या उदकान जर खंयचो टू व्हिलर वालो बाबडो शिरकालो आणि चुकोन कड मारतना गाडये पोना बीन येयलो, कितें पडलो, तोणया पडलो आणि मेलो, परत तिसरो मनीस मेलो जाल्यार ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आमचें सरकार घेता मरे? घेता मरे? तुमी हांकां जेन्ना कामां दिता तेन्ना सांगा मरे, तुमचें काम तुमी प्रिकॉशनरी मेजर्स घेवन चला म्हणून. पळय, बाबडो टू व्हिलर वालो पळय कशें चलयतात ते. कितें तांकां बाबड्यान खबर सुद्दां ना तें उदीक साठावला तें. त्या उदकान कोण घुसपटत जाल्यार पडोन मरतलो. कितें आयज तुमी कितें करपाक उठला ते सरकार, आमकां खबर ना. हे कॉन्ट्रॅक्टर असले जे नालायकपणाचे काम करतात न्हू, हेंकां आयज ब्लॅकलिस्ट करपाची गरज आसा. हे पळया रे. आणि ही उदीक सगळे साठावता ती परिस्थिती आख्खे गोंयभर आसा. जे कॉन्ट्रॅक्टरांक तुमी कामां दिल्या न्हू, तेंच्या तोंडार वशाड पडले, पाड पडले तेंच्या तोंडाचेर. ते आमच्या लोकांची मडी मेजपाक उठले. हे आमी उलयत एक्टिविस्ट जाल्यार आमी वायट मागीर. कितें ही आयची सत्य परिस्थिती. अरे, दोग जाण मेले तरी पूण अक्कल येना. गव्हर्मेंट अथॉरिटीज आहा ते न्हिदले. कितें आमदार झेमय काडटा. आमदारान विचारपाक जाय मरे कॉन्ट्रॅक्टराक की बाबा रे, तूं हें नेग्लिजन्साचें काम कित्याक करता काय म्हणून. हे तुमी पळोवपाक शकता कशें उदीक साठावला. रस्तोच ना, रस्तोच ना. गाडी चलयता जाल्यार कितें टू व्हिलर अर्दी बुडटा हेतून. कितें सांगा आमकां, कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता तो? हांव कुठ्ठाळच्या आमदाराक रिक्वेस्ट करता की मातसो येवन हेचेर लक्ष घाल आनी हो जो कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेजे कडेन मातसो उलय. तिसरे तिसरे मडें पळोवपाक लावं नाका आमकां. लोक मरत आहा हांगासर, मरत आहा आणि सरकार मजा पळयत आहा. हे कॉन्ट्रॅक्टर आयज असले असली नालायकपणाची जी कामां करतात, हे ब्लॅकलिस्ट जावपाची गरज आसा. ब्लॅकलिस्ट करा हेंकां. कितें एक काम धडाचें कसलें करिना. आतां हे उदीक वचपाक वाट खंय ती दाखया रे आमकां. पाड पडलेले न्हू, लोकांची मडी मेजूंक उठले. कितें रे, आयज गोंयान ह्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी तांडव केल्लो आसा आणि वयता थंय हेंच्या नेग्लिजन्सा खातीर आयज लोक मरत आसा. हेची दखल गोंयच्या सीएमान, गोंयच्या पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरान, कुठ्ठाळेच्या आमदारान, कितें सरपंचान, सगळ्यांनी घेवपाची गरज आसा. पळया तुमी हे हे सगळे कारनामे. आता हेतून टू व्हिलर वाल्यान कशी गाडी चलोवपाची? कितें सांगा आमकां, कशी गाडी चलोवपाची ती? मडसरेचें डेव्हलपमेंट हे मडसरेचें तुमच्या. कितें रे, फक्त तुमी तुमची पोटां भरपाचें डेव्हलपमेंट हे आणि लोकांची मडी मेजपाचें डेव्हलपमेंट. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.